तुम्ही दोघी वांगडाच दिसले की त्याच विशयाचेर का आनी कितें विशय आशिल्लो? कोण तुमच्या गणेश गणेश भाऊने होता तोच विषय आशिल्लो तोच विशय. आणि बाकीचे आमचे प्रभाकर गांवकर आणि एंथनी सगळे आशिल्ले की वर्सभर तो कार्यक्रम सेलिब्रेट करप आणि त्या दृश्टिकोनातून भारत सरकारान जे असं डायरेक्शन दिल्लें आसा ताचेर डिटेल कमिटी फॉर्म करप ते वर्सभरात जे कार्यक्रम जे आसा ते कशा तरेन करप आसा त्या संदर्भात डायरेक्शन दिल्लें आसा ताचेर डिटेल चर्चा करपाक ते वर्सभर म्हणल्यार कसो कितें प्लॅन आसता? तोच रे म्हणजे कसो कितें तो फुडें येतलो न्ही कशें कितें करपाक जाय कितें तांणी थोडेशें डायरेक्शन दिल्लें आसा आनी त्या गोंयाक कशें तरी करपाक जाय गोंयचे प्रमुख जे आसा कमिटी फॉर्म करतकीर तो कार्यक्रम फुडें येतलो कमिटी 8-10 दिसांनी किंवा 15 दिसांनी विदीन 15 डेज कमिटी फॉर्म जातली स्टेट लेवल डिस्ट्रिक्ट असेंब्ली सेशन आसा ते 2 दिसाचें आसा म्हणून खुबशे ऑपोजिशन डिमांड करता की ते एक्सटेंड करचें म्हणून. एक गजाल कशें आहा ते कॅबिनेट डिसिजन आसा कॅबिनेट डिसिजन जातकच म्हजे कडेन येतलें आनी ते 2 दीस आसची काय 3 दीस आसची किंवा बाकी आसा तो ती कंडक्ट करपाची ती जबाबदारी म्हजी आनी दीस कितले आसचे ते सरकाराचे आनी कॅबिनेटाचे दीस. BSc मिटींग जातली BSc BSc ठरयता कशें ते कामकाज कशें चलचें 2 दिसां आसूं दी ते 21 दिसां ते कामकाज कशें आसचें त्या संदर्भात ते ठरयता पूण दीस ठरोवपाचें काम जें आसा ते कॅबिनेट दीस. तुमकां दिसता 2 दीस ओके आहा अशें? सगळ्यो गजाली आसा म्हाका दिसता अशें आसा न्ही की कॅबिनेटान जर बाकी ठरयलें आसत जाल्यार ते डिसिजन फुडें व्हरपाचें काम जें आसा न्ही म्हजें पूण आनी व्हडली लॉंग असेंब्ली जावं शकता मागीर फुडें? लोक जातलें न्ही परत बजेट सेशन आसा. सर ते म्हणटा मर्डर ऑफ डेमोक्रेसी म्हणून सो तुमकां एज अ स्पिकर कितें दिसता? म्हाका कितें दिसता तें लागलें की म्हाका की कॅबिनेटान जो निर्णय दिल्लो आसा जो जे दीस असेंब्ली चलोवपाचे संदर्भांत तो दिसा ते चलोवपाचें काम म्हाजें आसा. फाल्यां तुमकां मिनिस्ट्री तुमी एक्सेप्ट करता? कितें मिनिस्ट्री मेळ्ळी जाल्यार तुमी एक्सेप्ट करता? आतां हो विशय आसा न्ही गेल्या कितलेशेच म्हयने वर्सभर चला तुम्ही दिल्ली वचून आयले न्ही म्हणून म्हणजे हांव दिल्ली वता तो पळय कशें आसा म्हजेर नॅशनल लॉची कांय जबाबदारी आसा आनी त्या मिटिंगेक हांव वता आनी त्या मिटिंगे उपरांत जे कांय विशय फुडें वता पळय आझाद बिरसा म्हणटा सगळें हो दिल्ली ठरलेलो आसा आनी त्या मिटिंगेक हांव आशिल्लो आनी अशें कांय आसा आनी त्या खातीर म्हाका वारंवार जेन्ना जेन्ना मिटींग आसा तेन्ना वचचें पडटा. तुम्ही रेडी आसा न्ही? तुम्ही घेवपाक रेडी आसा म्हणजे? पळय एक विशय आसा न्ही घेवपाक रेडी आसा ना आसा तो विशय कळ्ळो ते जो विशय आसा नवी सेटलमेंट तो विशय मुख्यमंत्री आसा आनी मुख्यमंत्री ताजेर किंवा बाकीचे नॅशनल पार्टीनी आसा धोरण आसा पयर पार्टी अध्यक्षांनी म्हटलें की चर्चा केल्या मिनिस्ट्री सपोज तुमकां दिता तुमी एक्सेप्ट करता मिनिस्ट्री? म्हाका अजून कांय खबर ना त्या विशयाचून सर पर पार्टी अध्यक्षांनी म्हटलं की ह्या वर्साक रिशफल जावपाचें आसा म्हणून. परत त्या विशयाक म्हाका सांग तुमी पार्टी अध्यक्ष किंवा मुख्यमंत्री हांगा विचारल्यार ते ताजेर डिटेल उत्तर दिता. ते डेप्युटी स्पिकर म्हणटात ते खुशेन घेतले म्हणटात तांकां मिनिस्ट्री पद दीत जाल्यार तशें तुमच्या कोण पयशे म्हजें कांयच ना रे